डिसेंबराच्या 20 तारखेक बिचोली गांवकारवाडा हांगा फेक पुलिसांनी एक 65 year old माधवी नायक हिका फटोवन तिका आपण पुलीस म्हणून सांगले. पुलीस म्हणून सांगून तिचे हातांतली कांकणां बिकणां जी ज्वेलरी आशिल्ली ती हातीन घेतली आणि तिका फेक एक पार्सल दिलें. त्या पार्सला भितर 2-3 फादर आशिल्ले भितर. तिणे भिरांतीन ते हँड ओवर केले. हे जे 2 जाण आयिल्ले पळय तांकां जे मोटरसायकलीचेर आयिल्ले आनीक मागीर तिका कळून चुकलें की ते कितें दिलां पळय आपल्याच्या हातीन तें गोल्ड न्ही म्हण आपल्याचें. सो तिणे कंप्लेन फायल केली पुलीस स्टेशनाचेर बिचोले. त्या प्रमाणे बिचोली पुलीस स्टेशनान क्रायम रजिस्टर केली आनी हे 2 जाण कोण आसा पळय तांकां धरपाचो प्रयत्न केलो. पुलीस स्टेशनाची पेट्रोलिंग वाडयली. पुलीस स्टेशनाचे स्टाफ सगळ्याक डिप्लॉय जाले आनी PSI श्रीधर कामत आनी बिचोली पुलीस स्टेशनाचे स्टाफ जेन्ना पेट्रोलिंगार आशिल्ले तेन्ना तांकां सस्पिशियस 2 जाण मनीस मोटरसायकलीचेर भोंवतना दिसले. तांणी तांकां इंटरसेप्ट केले. इंटरसेप्ट करता आसतना तांणी मोटरसायकल सोडून धांवपाचो प्रयत्न केलो. तांकां दोगांयकी आमच्या पुलिसांनी श्रीधर कामतीन तांकां चेज करून तांकां धरले आनी नंतर सविस्तर चवकशी करता आसतना तांची नांवां कळून आयली की गुलाम शिराज आनी असद फैजल अली खान हे 2 जाण बिदर कर्नाटक ह्या गांवचे. ह्या दोगांच्या कडच्यान आमकां 2 तांची फेक पुलीस म्हणून आय कार्ड मेळ्ळी. तांचे जॅकेट्स जे दिसता तांणी वापरिल्ले जे आमकां ज्या वरून आमकां कळ्ळें की हे तेच लोक आसपाक शकता म्हणून. ते तांचे मास्क जी वापरिल्ली ती आनी जी मोटरसायकल वापरिल्ली ती अश्यो वस्तू सगळ्यो मेळ्ळ्यो. त्या भायर तांचे कडेन ह्या केसींतले पयशे आशिल्ले ते पयशे आमी रिकवर केले. ह्या लोकांची बाकीच्या जाग्यार इन्वॉल्वमेंट आसा हें आमकां कळून चुकलां. त्या प्रमाणे आमी बाकीच्या नेबरींग स्टेटांक सगळ्यांक कळयल्या. त्या भायर आमच्या गोंयांत तांचो इन्वॉल्वमेंट आसतलो. त्या प्रमाणे आमचे गोंयचे पुलीस बाकीचे सावथ आनी नॉर्थ डिस्ट्रिक्टाचे पुलीस ह्या केसीचेर काम करता. त्या प्रमाणे आमी तांकां आफ्टर रिमांड तांकां आमी ट्रान्सफर वॉरंटाचेर तांकां दितले. मुखावेले ह्या केसीन SDPO बिचोली श्रीदेवी मॅडम IPS आनी विजय राणे हांणी खूब मेहनत घेतली इन्फॉर्मेशन काडपाक ह्या केसीच्या बद्दल. हे 2 जाण कोण आसा तांकां आयडेंटिफाय करपाक आनी त्या प्रमाणे तांकां आमी आतां अरेस्ट केल्या. तांकां अरेस्ट करून कितले दीस रिमांड घेतला? 7 days. तांकां 7 दिसाचो रिमांड घेतलो. मुखार तांचो इन्वॉल्वमेंट आनी बाकीच्या केसीन खंय आसा तो आमी प्रत्येक इन्व्हेस्टिगेशन करून इन्व्हेस्टिगेशन कंप्लीट करतले. बेगिनात बेगीन आमी ही केस चार्जशीट करपाक ट्राय करतले. त्यांनी जे बायलेपासून जे दाखले घेतला ते बेगीन सांगला ते विकिल्ले अमावंट आसा पळय तो आमी तांचे कडच्यान रिकवर केला. साधारण कितलो अमावंट अबावट 25,000. अटॅच केलेले तांची कॅश अटॅच केल्या. तांची मोटरसायकल अटॅच केल्या. जी 2 ID कार्डां फेक पुलिसाची म्हळ्यार दिल्ली पुलिसाचे सांगून ताचेर आसा ताचें सगळें बरयल्लें. ती 2 ID कार्ड, मास्क आनी 4 दिसाक ती घातले जॅकेट बिकेट आसा पळय ते जॅकेट बी आमी वस्तू अटॅच केल्या तांचे कडेन. मोबायल फोन आसा तांचे कडेन. त्या मोबायलाची आमी इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. आनी खंयच्या स्ट्रिटींनी इनवॉल्व आसा ते सद्याक आमकां मातशें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा त्या प्रमाणे ते आमच्या गोंयच्या कोलवाळे पुलीस स्टेशनान तांची केस रजिस्टर केल्ली आसा. ती केस डिटेक्ट जाल्या हातूंत ह्या इन्व्हेस्टिगेशनान. सो आमी ते ट्रान्सफर वॉरंटाचेर आमी तांकां कोलवाळे पुलीस स्टेशनान दितले. आमचें इन्व्हेस्टिगेशन कंप्लीट जातकीर बिचोलचें. त्या भायर सावंतवाडी पुलीस स्टेशन, सांगोला पुलीस स्टेशन, सांगली पुलीस स्टेशन हे महाराष्ट्रांतली पुलीस स्टेशन आनी त्या भायर बिदर कर्नाटक ज्या गांवांत ते रावता ही तांचो इन्वॉल्वमेंट आसा अशें दिसून येता. तुम्ही पळयतात GNH.